सेंट पीटर एंड पॉलाची फेस्ताची पोरबी आणि हे फेस्त आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक एक व्हडलें फेस्त आणि हे फेस्ताक आमी सदांच सकाळ फुडें मिसाक वतात रोजार करतात आनी सांजचो आमचो सदांच एक फेस्टिवल सांगोड आसता जायते फावटी दिसतालें केन्ना केन्ना सांगोड बंद पडलें काय म्हणून पूण आजची उमेद चल जाल्यार म्हाका दिसना सांगोड बंद पडटलें म्हणून आनी हे सांगोड केन्ना स्टार्ट जाल्लें तें हांव सदांच म्हणटा कोणाक खबरूय ना कित्याक कोणा कडेन विचार जाल्यार आमकां खबर ना म्हणटा सो ही सांगोड स्टार्ट जावपाक जायतीं वर्सां जालीं आनी हो सांगोड आयज आमकां दिसती पडटा आमच्या ट्रेडिशनल फिशरमॅन कोकुडबण बांदा कोल्यावाडो आनी आमी पासाचे हो सदांचें ट्रेडिशन दवरलें आहा आनी हें सदांच ट्रेडिशन उच्चें म्हणून आमचें मागणें आनीक हो सांगोड जायते इम्प्रुवमेंटूय जायत वयता जेन्ना पयलीं सदांच आमचे दादलेच वयताले आतां 2-3 वर्सां जालीं आतां बायलोय वयतात ताकाय आमचो बांदारी जाता दुसऱ्या दिसाक आयकोडेय सांगोड जाता थोडी उमेदीन हो सांगोड मनयतात आनी हे सांगोड इतलो बरो वयता म्हणून आतां तुमी आयकलां आसतलें आतां ट्युरिजम डिपार्टमेंटूय हिंगा येयल्या ट्युरिजम डिपार्टमेंटान ते फुडले प्रोग्राम जाले तेजे सायटीचे फाटले इव्हेंट घातले आहाय आनी हो ट्युरिजमाचेर इव्हेंट करपाक आयज ते हिंगा येयलो कशें करून सांगोड जाता ते आयज सगळे सर्वे करपाक आयज त्या मिनिस्टरान ट्युरिजम मिनिस्टरान धाडले आहाय आनी हेजे मुखार हिंगा इव्हेंट करपाकूय तेजी तयारी आसा म्हाका दिसता त्या वर्साक आमकां आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर एक एश्युरन्स दिल्लें आहा जशें सुंजावन जाता नॉर्थाक तेजे भाशेन सांगोड पेदरीचे फेस्त सावथाक तो करतलो म्हणून तेजे भाशेन जायते फावटी आमकां व्हड्यांक लागून व्हड्यांक लागून आमचे जायते सांगोड करूंक वचून नासलें जावं ते कोल्यावाडो जावं 2 वर्सां जालीं धाकटी व्हडी म्हण ते वचना जालें पूण आमकां गोवोरमेंटा हाडीन आमकां MLA फंडा हाडली आमकां एक 10 व्हडी आमकां मेळ्ळी आनी व्हडली मेळ्ळी पूण ह्या वर्साक मेळची आसली ती पूण कांय तेजी रेडी जावंक ना सो ह्या वर्साक आमकां फकत 2 मेळ्ळी ती आमची कोल्यावाडो तांकां दिला आनी तेमी सांगोड केल्लो सो येत्या वर्साक म्हाका आनीक 8 व्हडी येतली दिसता ती इतली व्हडी हाडल्या सांगोड भायलांचो ते दिसाक करपाक जातलो सो आनीक ही व्हडी जातली आनीक सांगोड आनी हो हे फेस्त आमचे जे पुर्वजांनी राखून दवरले कित्याक हे ट्रेडिशनल फिशन आयज आमी न्हंयत वयता आसून आमी सदां सगळे कडेन रोजारूय करीत वयतात कित्याक आमचे जे नुस्तेकार आसा तांकां राखपाक आनी हे न्हंय रिवर्सार आमी सदांच राखून दवरली आहा आनी हेजे मुखारय आमी ती राखून दवरपाक जाय कित्याक आमची जी लायफ आहा आमचे कितें तें आयज पासून सगळे वयर चल्ल्यात ते सगळो ते रिवर्साला लागून आनी आमचे नुस्तेकार बिजनस करून सो म्हाका सदांच आमी अशेंच एकवटान सगळे एकवटान हो सांगोड आमचो सदांच जोडचो आनी फुडले पिळगेक जे भुरग्यांकूय दाखोवचो हें ट्रेडिशन फॉरवर्ड वचपाक देव बरें आनी ह्या उचक्या लागून आमी एक तुमकां एक प्रोत्साहन घालूंक सोदता जो तुवें आमच्या गव्हर्मेंटा फुडें वचचो तो जावन आसा आमच्या सगळ्या लोकांक एक भंय पडलेली आसा ही नदी आमच्या नॅशनलायज जाल्ली आसा तर ह्या लोकांक सगळ्या लोकांक भंय अशी आसा की ह्या फुडें आमकां ह्या नदीक आमी एक्टिविटीज करता कांट्यार दवरपाक झाड मारपाक पागेर मारपाक हे आमकां मेवतली काय ना मेवतली जरी तर आमकां मेवतली जाल्यार आमी गव्हर्मेंटा कडल्यान आमी परवानगी घेवची पडटली वो ना पडटली तर आमी मागता जरी तर ही नॅशनलायज जाल्या सदमता हे आमचे प्रश्न तूं हे गव्हर्मेंटा फुडें घालतलो आनी हे आमचे भंय जी पडलेली आसा ती आमकां सदांकाळ सदोड करतलो म्हूण चड आनीक चड देव बरें करूं म्हळ्यार सगळ्यांक ताळयो मारया बापूस सिल्वा. Today the church celebrates the solemnity of Saint Peter and Saint Paul, and Saint Peter is very much dear to all of us, especially to the fisher folk community. Since Peter was a fisherman, Jesus called him later on to be the fishers of men. My dear friends, since Saint Peter is the
patron saint of all the fishing community. We honor Saint Peter and we celebrate today with great devotion of the feast of Saint Peter. And we intercede through him to Jesus to bless us and bless our work. And today, especially, we have gathered here. It is not just a fun and frolic activity, but we also have this spiritual activity. We come here to ask God's blessings upon this Sangod, the waters of River Sal, the fishing nets, the other equipments of fishing, so that God blesses us, our fishing community members, and also our daily work, so that we may attain through this work a peaceful living. So my dear friends, wishing you all a happy Sangod आणि खुशालकायेन आणि आपुरबायेन आमी हो वेळ सारूया. सगळ्यांक मागीर पेद्रूची शांत आणि खुशाल बरीत परब आवडयता. देव बरें करूं. Let us keep this tradition, our culture alive through this Sangod. Thank you and God bless you. मनीस हे भाशेन करून आमकां दाखयलें आनी ती एक जावन आसा आमची उमेद सगळे आख्या न्हंयत भोंवपाक आनी देवान आमकां सांपेद्रून आमकां राखपाक. ते भाशेन हेच्या फुडें आमच्या भुरग्यांनी चालू दवरून आमी मागता. विवा सांपेद. कितें म्हत्व हेजें कितें म्हत्व कितें हेजें म्हत्व कितें आमी दोयरांत सांपेद्रो आमचो फिशरमॅन. आमगे आयबराचे प्रमाणे सांपेद्रो आमचो फिशरमॅनाचो धनी. ताका लागून आमी मागता आमी दोयरांत वयता आसतना कसल्याय कामाक नुस्त्या मारपाक, पिसोऱ्यो काडपाक, कालवां काडपाक तें तो आमचो राखण करचो. तेंच आमी भुरग्यांक शिकयताय. आमचे आदले मनीस करतात ते सांगोड तेमी करता. आतां ही सांगोडाची जी बोट आहा पळय न्ही, ती कशी तयार करता आनी कितें कितें आसता तातूंत? ती एक्चुली आतां ही आतां रिन्यू म्हणजे पयलीं आमची व्हडी आसताली. त्या व्हड्यांत आमी आमचें सामान घेवन नुस्त्या मारपाक वयताले दोयऱ्यांत. ते आमकां आतां ही मोटराच्यो व्हडी केल्यात. कित्याक आमकां जाय तें सोंपेपण मेळना भुरग्यांक करपाक. ताका लागून ही तितून आसता. आतां मशिनां आसतात पूण पयलीं आसताली तुगे व्हडे ताजां आनी नेटां ती आमी घेवन वयताले. ताका लागून आमी उपकारान हो आदले सिस्टम आमी चालू दवरताय. सांगोडाची बोट आहा ते दोन बोटी एकठांय करून होय ते आमचे दोन बोटी एकठांय करून म्हणजे सगळे आमी नुस्त्याकार एक मुगेले तुगेले तेगेले सगळे व्हडी बांदून आमी हे बराबर भोंवताय. सगळे एकवटान एक दाखोवपाक आनी देवाचो आमकां आदार मेळपा लागून आमी दाखयताय. एवारिस्टो डिसिल्वा. थँक्यू. हां आमी फिशरमॅन बॉर्न फिशरमॅन म्हणजे पाय सापाय सगळे फिशरमॅन. आमकडे रापुडे आसताले आतां आमकां बोट्यो जाले. तेच वरवीं आमी आमच्या भुरग्यांक मॉडर्न टायप फिशींग करपाक एनकरेज करताय.
Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.